रथ यात्रा पावली आहा. तुम्ही सुद्धा भाग घेतला गोंयचे संपूर्ण जे हिंदू हिंदू भाव आसा त्यांनी सगळ्यांनी एकत्रित येऊन निस्वार्थीपणे जे वेंकटेश्वराची रथयात्रेची 6 तारीख सुरू जाली ताचें स्वागत करपाचो एक निर्णय घेतला गोंयभरान. ताकाच अनुसरून हांव जरी सेंट्रल कमिटी म्हणजे जे समिती आसा रथयात्रेची समिती ताजो महासचिव आशिल्ल्या कारणान आनी सांताक्रूजचो एक घटक आशिल्ल्या कारणान आमी आज रथयात्रेचें स्वागत केलां. मेर्शे सरकारा कडेन आमी घेतला. ताळगांवच्यान ती वचून कालापूरच्यान सान मेरेन मेर्शे पावतली आणि फाल्यां आनी आमच्या तिसवाडी तालुक्यात वेगवेगळ्या जाग्यांचेर ती भोंवतली आणि 3 दिसां उपरांत 15 तारखेक दक्षिण गोंयांत वचपाक भायर सरतली. सो आमी लोकां कडेन मागणी करता, हिंदू धर्म आमचे भाव आसा तांचे कडेन मागणी करता की आज रथ सांजचे 7:30 म्हणल्यार मेर्शे सातेरी देवळा कडेन आसतलो. 7:30 उपरांत महाप्रसाद आसतलो, आरती आसतली. तेन्ना आरती आणि महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक मेर्शेन आज सांजचे येवचे आणि देव हृदयेश्वराचें दर्शनूय घेवचें. रथ स्टार्ट जाल्ली आणि आयज सांताक्रूजान पावली आहा, पणजेन पावली आहा. कितें सांगता? रथ यात्रा ही सगळे गोंयभर करतली. 17 तारखेक सुरू जाल्ली, 23 तारखेक 27 तारखेक परती थंय पावतली. सगळे गोंयभर भोंवन पावतले. हे आमची रथयात्रा काडपाची ही आमचे सगळे जे आसा सगळे लोक जे आसा तेजे हे आशिल्ली भावना आनी रुद्रशाचे हे आशिल्ले कोणाचे सपना येवन तेणें सांगलें की आपल्याक भायर कोणाक व्हरा लोकां कडेन लोकांक कळुनी आपूण कितें म्हणून. आनी हे तुमी जाण आसले की रुद्रशाची हे आसा जे हांगा सांकळे हांगा कितें म्हणटा आमी अरवया थंय सगळे तरेची लोकांची अस्थिविस्ती सोडपाक लोक वयता. ते खंयचे अमके जातीचे ना, सगळे तरेचे. आतां मॅनेजमेंटूच कोणी आसा पूण आयज ह्या जे रथयात्रा भोंवता फिरता सगळे तरेचे लोक येतात, सगळे जाती धर्माचे हिंदू लोक येतात आनी ताका स्वागत करतात. आनी हें स्वागत आमी केल्या नंतर आमकांय एक म्हणटा की सगळे तरेच्या लोकांनी भाग घेतलो आनी सगळ्या लोकांनी भाग घेतल्या नंतर एक हे आनंद जाता सगळ्यांक. म्हणजे हे म्हत्वाचें आसा आनी रुद्रशिवाची इच्छा आसा आनी हे रुद्रशिवा ह्या घडोवन हाडला की अशी 5 दिवसचे लोकांक जागृत दिवची म्हणून एक बरी गोष्ट आसा. आनी आमकां ते आमी फक्त 5 वर्सां आमी दिसता आमकां की गोंयभर वचची, लोकांची भेट जावची आनी लोकांनी सगळ्या लोकांनी एकठांय येवन दादले भायर सगळे तरेचे लोक जे आसा हिंदू हे पालकेक स्वागत करचे.